हांव फ्रेडी गमान सांजेरियल आयज हांव व्हिडिओ कोता आर्यलच्या भाव भयणांक एकुल मारपाक तशेंच म्हगे गोंयचे जनतेक आनी हो उल कित्याक 1 तारखेर नोव्हेंबराचे 5 वरांचेर लोया मैदानार ह्या वर्साक 2025 गोंयान कोडसो नाका बाबा अभिजीत प्रभुदेसाय हेज्या आदार खाला एक मिटींग वो एक पावर प्रेजेंटेशन दाखयताय लोया मैदानार 1 तारखेर गोंया कितकोन निसंटन करपा चिंतिलां ह्या सरकारान तेजेर तुमकां पावर प्रेजेंटेशन दाखयतलें आनी बाब अभिजीत प्रभुदेसाय हर एक इशू लोकां मदें घेवन लोकांक अवेर करीत आहा कितू म्हूण तो वाडकतलो आयज ड्युटी तुगेली मुगेली तशेंच आमगे युथाची हे पावर प्रेजेंटेशन चोय 1 तारखेर नोव्हेंबराचे 5 वरांचेर लोया मैदानार तुमचें पडलां तुमगे भुरग्यांचें तुमगे फुडले पिळगेचें जाल्यार मोठ्या संख्येन 5 वरांचेर लोया मैदानार 1 तारखेर हांव सोजमोतां म्हगे आर्यालची भाव भयणाय येतलीं आनी ह्या मुवमेंटाक सपोर्ट करतलीं तशींच गोंयची सगळीं 5 वर्सां जाताय चांदोर हेजिटेशन जालें जाल्यार आनी हे 5 वर्सांचो उडगास करून आमी हें पावर प्रेजेंटेशन तुमकां दाखयताय हांव सोजमोतां सगळीं हाजेर आसतलीं म्हण देव बरें करूं गोंयान पडचो हो आवाज जो आयज जाता हो आवाज हे दिसान जावपाक आहा आनी जातलो पूण एक उलो तुमकां सगळ्यां कडेन पडटलो एकठांय जावपाक उलो गोंय आहा तें सांबाळपाक तुमगे सगळ्यांगे फुडले पिळगे पासप